हे जे काम जेन्ना सुरवात केले कामाचे तेन्ना सुरवातीचो जो बेज आसा तोच बेज सारको करूंक ना. बेज कसो केला, पयलींचे जो वयलो स्ट्रक्चर आसलेलो तो काडलो आनी सकयले जे पोल्स आसले ते तश्शे दवरले आनी जेन्ना रॉड आमचे हे घालता फावंडेशन घालता तेजेर फावंडेशन घालिनासतना थंय ड्रील मशिनान ड्रील करून ती ड्रील करून तेंच्यांनी बेश्ट्यो सरयो घालून तेका सरयो घालून सायडीक बॉक्स लावन मागीर ते कॉन्क्रीट भरला तितून आनी ड्रील मारतना तेंच्यांनी ड्रिलान भितर जमनीन तेंच्यांनी कार्पेट घातला. हांवें अशें काम फस्ट टायम पळयता जे हितून जमनीन फावंडेशनाच्या एका कार्पेट होल मारून कार्पेट घालून रॉड तोपता ते. तेज्या भायर हेजेर थंयसर टॅक्निकल पळोवपी विजील दवरपी कोणूच ना तेजेर आनी आमचे जे कोण आसलेले उपस्थित थंयसर पयलीं म्हणजे आमचे पंचायतीचे मेंबर जर जावं आनीक कोण हांकां म्हाका कमिशन मेळ्ळां जाल्यार खबर ना, कित्याक की थंयसर कोणूच येना. ते चॅरमॅनाकूय कांय तेंचे पडलेले ना, आमचो शापोराच्या चॅरमॅनाकूय पडलेले ना, कित्याक चॅरमॅन थंय हरशीं आसता. पूण हें काम जे सारकी लो क्वॉलिटी आनी लो मटेरियल यूज केला तेंकां कोण विचारपी ना. हे कमिशनाच्या फाटल्यानूच सगळें पडलेलें आसा अशें हेजेर वयरसून कळटा की तुमी पळोवंक शकता ह्या विडियोन फाटल्यान की कशें तेंच्यांनी कसलो मटेरियल यूज केला आनी कशें काम चालू केलां. वयर जेन्ना स्लॅब हे काबार जाले तेंचे पिलर काबार जालो तेज्या वयर तेंच्यांनी एक लागीं लागीं एक हे दवरला वयर तेंच्यांनी ट्यूब दवरला. ट्युबाचेर सगळें ते वेल्डींग मारला वयर कॉन्क्रिटाच्या खांब्याच्या वयर वेल्डींग मारून तो फक्त बेश्टो हलको दवरलेलो आसा. ती शेड केन्नाय पडों शकता अशी कंडिशन आनी कोणाचें लायफूय थंयसर कितें जावं शकता लायफाक तेज्या आनी पडों शकता. हांव सरकारा कडेन म्हटल्यार आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी बाकीचे डिपार्टमेंट तेंचे कडेन मागता की हेंच्यांनी हे कोणें कॉन्ट्रॅक्ट घेतला आनी फिशरीज डिपार्टमेंट स्पेशली जी मोंतेरो जी सस्पेंड जावन सुद्दां फाटल्या तेंपाक सस्पेंड जावन सुद्दां परत येवन ती डिपार्टमेंटान जॉयन जावन परत डिपार्टमेंट हातीन घेतलेल्या तिका तिजे बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवची. कित्याक की हे सगळें चलता तेज्या भायरूच एक ऑफीस आसा फिशरीज डिपार्टमेंटाचें आनी तेंच्या फुडल्यानूच हें काम चालू आसा. आनी सरकारा कडेन आनी एकदां प्रमोद सावंत CMा कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की बाबा हेजेर लोकांचो पयसो मिसयूज करतात तुमी आनी हेजेर इमिजिएटली एक्शन घेवची. हे कोणें केलां पळय कारस्थान आनी हे काम कोणें घेतलां किंवा हे जे ऑफिसर्स तितून इनवॉल्व आहा तेंचेर इमिजिएटली एक्शन घेवची आनी योग्य ती कारवाई करची. Like, subscribe, and get notified.